स्पीकर सर आमचो आग्रह आसा की ह्या टीसीबी बोर्डाच्या बद्दल जो टीसीबी बोर्ड आयज घडयला गोंय उरपाक जाय म्हणून काय गोंय काबार करपाक जाय म्हणून काय दिल्लीकारांक गोंय विकपाक जाय म्हणून आमचे जागे देवस्थानाचे जागे आसा ते काबार करपाक जे एग्रीकल्चर हे आसा म्हटल्यार ऑर्चर्ड लँड आसा नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा बफर झोन आसा हो सोंपोवपाक उठला तेंय तुमी सांगा आमी आनी उलोवपाचेच ना आमी वचत रावया सगळे हांगा येतले बेश्टे कदेल ही जी आसा पळय ती थापोवपाची आनी वचपाची घरा हें करुया अरे उत्तर येना फक्त बोर्ड कोण आसा स्पीकर सर इतलोच उत्तर आमचें इतलेच आमी आतां मिनिस्टर गेलो खंय मिनिस्टर आसा खंय आतां ह्या इतले व्हॅल्युएबल आयज टीसीबी हें आहलो मिनिस्टर गेलो खंय तेणें उत्तर दिवंक नाका आसलें तो व्हडलें सांगता वचा तुमी जाय तें करा म्हणून भाव खंय येयला आमी निवडून येयला आमकां हक्क सांगा क्वेश्चन करपाक लागून हें कितें चल्लां स्पीकर सर मिनिस्टर सीट खाली आसा आतां जो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर विश्वजीत राणे जो ऑनरेबल मिनिस्टर आसा तो खंय गेला हे आता विचारपाक जाय न्हू स्पीकर सर तेका खबर आसलें तुमी रुलींग दितलो म्हणून तो गाडी स्टार्ट मारली चक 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 आनी ड्रायव्हराक घेतलो आनी गेलो